दिव्यवाणी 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 भाग्यवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी कोबार हाडली आणि पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आबळे सोम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हजे थंय जावं. नामान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मध्ये जियेलो. नमान मरिये कृपेन बदलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आम्ही फावो जावचे खातीर माग्या ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवीं जीवनपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच जाता आणि सदां सर्वता आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन म्हजी मोतूच वाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि चलय आमेन. सरिल्ल्या बावर्त्यां पासत मागणे शासनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन. सकाळींची भेटवणी ये जेजूच्या दैवीक कळसा आयच्या दिसाची सर म्हजी मागणी कामां आणि कश्ट आमच्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आणि आल्तारीच्या भोव पवित्र साक्रामेंतान तुवें तुका सकाळ नासतना भेटोवच्या सोमेस तिराद्या पासत भाग्यवंत आमकार मोरयेच्या कथावीण काळजा मारिफात हांव तुका भेटयता. प्रत्येक जावन मागण्याचे आपोस्तलादीच्या इराद्या पासत आणि पापा साहेबान या म्हयन्यांत दाखोवन दिल्ल्या इराद्या पासत हें सर हांव तुका भेटयता. सर तुजे पासत ये जेजूच्या भोव पवित्र काळसा ये जेजूच्या देव काळसा तुजे राज येव. आयच्या दिसाच्या म्हज्या मागण्यांक आणि बऱ्या करण्यांक मेळची सर्व शिक्षा माफी जोडूंक हांव खुशी व्हरता. सोम्या जेजू तुज्या भोव दैवीक काळजाचे ससायेन राख आमच्या भोव भाग्यवंत पापा साहेबाक जातून ताका उजवाड घटाय आणि बुजावण. भावार्थाचें विधान. सर्वेस्परा देवा तूं एकच देव आणि एका देवा थंय तेग जण बाप पूत आणि पवित्र आत्मो म्हूण हांव तीर सतमानता. तुजो दैवीक पूत मनीस जालो आणि आमच्या पातका खातीर मेलो आणि जिव्यांची आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो म्हूण हांव सतमानता. ही सता
आनी कथोलीक पवित्र सभा शिकयता ती सर्व सता हांव सत मानता आनी उसारता, कित्याक तूं सासणीक सत आनी जाणवाय आनी तुवें ती उगडापी केल्याय. तूं फटयनाय व फटवून पडनाय. ह्या भावार्थान जियोंक आनी मोरोंक हांव कुशी व्हरता. आमेन. बरवसाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, तुजे कृपेन सर म्हज्या पातकांचें बक्षाणें आनी हे जिणे उपरांत ससणीक सुख जोडटली म्हूण हांव बरवसता, कित्याक तूं सर पदवेदार, विश्वासी, दयाळ आनी काकुळदार, आनी तुवें तें बसयलाय. ह्या बरवशान जियोंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरता. आमेन. मोगाचें विधान. सर्वेस्परा देवा, सर वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुजे पासत म्हज्या पेल्याचो हांव मोग करतां, कित्याक तूं व्हरतो अपरिमीत आनी सर्व बरो आनी सर्व मोग तुका फावो. ह्या मोगान जियोंक आनी मरोंक हांव कुशी व्हरता. आमेन. दुखीचें विधान. म्हज्या देवा, सगळ्या म्हज्या काळजान सर म्हज्या पातकांची हांव दूख धरतां आनी ती कंटाळटां, कित्याक तांचे वरवीं तुजी नितीची शिक्षा म्हाका फावो जाली. पूण चड करून तुका भोव बऱ्या आनी सर वस्तूं प्रास चड मोग फावो जाल्ल्या देवाक हांवें अकमान केलो. देखून तुज्या कृपेच्या आदारान आनी मुखार पाताक करिना म्हूण आनी पातकांचे समय सुकयतली म्हूण तिर्निच्यो करता. आमेन. म्हज्या देवा, म्हज्या सायबा, हांव तुज्या पांयांक पडटा. हांव तुका अर्गान दिता, अंतस्करणी नमस्कार करता, व्हड तुजो उपकार मानता, कित्याक तुवें म्हाका रचलोय म्हूण, नीज क्रिस्तांव केलोय म्हूण, आज पर्यंत सांबाळलोय म्हूण, जशी बरी रात दिली तसो बरो दीस दी सायबा. म्हजो आत्मो, म्हजी कूड तुज्या हातान दिता. म्हजी चिंतना, म्हजे सोब, म्हजे आयच्या दिसाचे कश्ट आनी करण्यो तुका समर्पिता. तुज्या व्हडा मनाक, म्हज्या पातकाच्या फारीकपणाक, म्हज्या जेजू, तुज्या कुर्साच्या कश्टांच्या आनी मरणाच्या पुण्या पासत बक्षी म्हजी सुमेस पातकां, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. देवा पवित्र आत्म्या, दी सायबा तुजी कृपा. आयच्या दिसा पातकांत हांवें पडना जावच्याक, तुजे उपादेश सांबाळूंक, म्हजे कायदे पाळूंक, म्हज्या पातक्याची काकुळट कर. म्हाका पातक्याक बक्षी. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करत नातलेल्या तुज्या गर्भ संभावा मारिफात कर म्हजी कूड निसळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत. नमान मरिये, कृपेन भरले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करत नातलेल्या तुज्या गर्भ संभावा मारिफात कर म्हजी कूड निसकळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. ये मोरये, पाप करत नातलेल्या तुज्या गर्भ संभावा मारिफात कर म्हजी कूड निसकळ आनी म्हजो आत्मो भाग्यवंत. मोरयेक समर्पण. म्हजे राणये आनी म्हजे माये, हांव म्हाका सगळोच तुका दिता आनी म्हजे भक्तीपण तुजे थंय दाखोवच्याक आयच्या दिसा हांव तुका समर्पिता.
म्हजे दोळे, म्हजे कान, म्हजे तोंड, म्हजे काळीज, आनी म्हाका सगळोच कांयच दवरनासतना देखून हे मोगाळी माये, हांव तुजो जाल्ल्या वरवीं राख आनी सांबाळ म्हाका तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्यार बरी. सस्नाच्या बापा, हांव तुका भेटयता स्वामी जेजू क्रिस्ताचे अमोलीक रगत, म्हज्या पातकांच्या पारीकपणा पासत आनी इगर्जमतेच्या गरजा पासत. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळया आनी खालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजें तुज्या काळजा सारकें. जेजू बळ्या आनी कलत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारकें. मोरयेच्या भोवतलो बी काळजा, जा तो म्हजे बचावे. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 13 वाक्य 47 तावन 53 म्हणसर. परत्यान सर्गींचे राज एक जाळा बरी. ते दर्यांत उडयतच सर्व जिनसाची मासली तांतूं सांपडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात. बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतले संवसाराच्या अंतकाळार. देवदूत वेतेले आनी कोट्यांक बऱ्या तावन वेगळे करून उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किर्लोनी. हें सगळें तुमकां समजलें मू? विचारलें जेजून. वय, जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणलो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशयान शिकोवन घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक गरदन्या बरी. तो आपल्या भंडारांतलें नवें आनी पोरणें भायर हाडटा. वावराक कामागारांची विंचवण करतना बऱ्यांतल्या बऱ्यांक, शातिवंत अणभोग आशिल्ल्यांक विंचून कामाक घेता आनी हेरांक भायर धाडटा. हेंच आयच्या वाचपांत आमी पळयता. जेजू सर्गराजा विशयांत शिकोवन दिवन जाळाच्या ओपारी मुखांत्र बऱ्यांक आनी कोट्यांक विंगड करतात म्हणलें समजोवन अंतकाळा विशीं जागयता. कुंभार वावुरतना आयदान पाड जाल्लें पळयता आनी तेच मातयेंत परत वावराक लागता तें पळोवन जेरेमिया हेंच दृश्टांत इस्रायलाक दिवन
बरी रूप दिल्ली मनशां जावन जियोंक उलो दिता. सर्गींच्या राजा विशयांत विविध विवर ह्या दिसांनी आमी नियाळ करनासांव. ह्या सर्व विवरांनी सामान्य जावन आसचो विशय त्या राजाचे सांदे जावंक हर एकल्याक अवकाश आनी आपोवणें आसा म्हणलो. पागी झाड उदकांत देंवयतना असल्यास जिन्साच्यो मासल्यो तांचो सांपडाचे म्हूण चिंता तरी जाळ वयर काडटना जाळांत इतर मासल्यो आनी नाकारी वस्तू सयत मेळचो संभाव आसा. जाळांत मेळिल्ले सूक्त जाग्याक व्हरून पावोवची शाती जाळाच्या दनयाक आसा. सर्गींच्या राजा पासत वावुरतेल्यांक सूक्त जाग्याक पावोवंक सोमी सकता. ताका आमचें कालतेपण आनी उक्तें मौन पुरो. मोच्या देवा तूं सर्व बरो, रचनार मोजो धनी खरो. सगळ्या काळजान मोग तुजो हांवें सदांच करूंक फावो. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज मोजें तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागता काळीज मोजें तुका दिता. पवित्र साक्रामेंतान सदांच म्हजे खातीर राखोन आसच्या म्हज्या जेजू, हांव तुजो मोग करतां, आराधन करतां आनी सर्व तुज्या उपकारा खातीर अर्गां दितां. सर म्हज्यो संवसारी राटावळी देगेक दवरन थोडो वेळ तुजे सांगाता खर्चोवंक हांव आशेतां. जेजू, देवाच्या पुता आनी आंकवार मायेच्या पुता, तूं ह्या पवित्र साक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव तिरसात मानतां. ल्हान हुंड्याच्या रुपा खाल लिपोवन आसच्या जेजू म्हज्या राया, सर्गींच्या आंज्या बोडव्यां सांगाता, सांता भक्तां सांगाता, तुज्या पोसक्या बापा सांजुजे सांगाता आनी तुजे भाग्यवंत माये मोरये सांगाता, तुजे मुखार हांव दिंबेर सरपडटां आनी हांव तुका नमस्कार करतां. वत तुजी आशिर्वादा म्हजेर आनी म्हज्या मोगाच्या मनशांचेर. सक्कड आमची पातकां बोगशी आनी सर्गींची वाट दाखय. पातक आदारन तुजे तोंड पयस सरूंक आमकां केदींच निर्मिनाका. आमकां सर्वांक बऱ्या भलायकेन सांबाळ आनी तुजी सेवा करूंक त्राण दी. विघ्न अनवारांतले आमकां राखोन व्हर. शांती समाधानाचे दीस आमकां फावो कर. आमची तालेंतां लिपोवन दवरिनासता उजवाडाक हाडूंक आनी तुज्या राजाचे हातेर जावंक आमकां कृपा दी. आमेन. भोव पवित्र साक्रामेंतांत हजर आसलेल्या मोगाळा जेजू, तुका सर्व आराधन, मोग आनी होगळा पाटयता. हांव जावन आसा सर्गींतावन देवलोलो जिवो उंडो. कोण म्हजें मांस खाता आनी म्हजें रगत पियेता ताचे थंय सस्नीक जीव आसतलो म्हणल्यार तुज्या उतरांचेर संपूर्ण पातयेनी दवरून तुज्या भोव पवित्र कुडी रक्तान म्हजें आत्मीक पोशण करता. एवकारिस्ताच्या उंड्या मारिफात तूं म्हज्या काळजाचो इश्ट जावन येताय. तुका सदांच राखोन रावोंक
मुजे थंय आत्मीक तान चडय आनी तुका नितळ काळजान सेवूंक म्हज्या काळजाचे अत्रेक वाडय. तुज्या कुडी रक्ताच्या प्रभावान म्हजे पाताक धुवन काड आनी म्हजें जिवीत पवित्र कर. सर्गींच्या उंड्या मारिफात ससनीक जिवीत आमी जोडशें कर. कितलो मोग म्हजो केलोय, म्हाका रसलोय, म्हाका पोसलोय. हर एक मोसो अपराध सोसलोय, येम कोंडांतलो येदोळ राखलोय. मोगा देवा तुज्या लागता, काळीज मोचे तुका दिता. मोगा देवा तुज्या लागता, काळीज मोचे तुका दिता. तुज्या एकाच उतरान हो संवसार तुवें रचलेल्या खातीर अरादान तुका सोम्यान जेजू. कुर्सा मुखांत्र पातकाचो काळोख नाश केल्ल्या खातीर अरादान तुका सोम्यान जेजू. तुजे दैवीक काकुळत दाखोवन आमची पातकां बक्षिल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. कुर्सा मुखांत्र आमकां जैत आनी सोडवण लाभयल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. पवित्र आत्म्याच्या कुरपेन आमकां नेटयल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. तुज्या पवित्र उतरां मारिफात नवें जिवीत आमकां फावो केल्ले खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. तुज्या कुडी रक्तान आमच्या आत्म्याचे पोशण केल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सर्गींचें राज आमकां बसयल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. मोरयेचे उदरी आमची सडवण करूंक ह्या संवसारी आयिल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. तुज्या माये मोरयेक आमची माय जावन दिल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. मोरयेक आमच्या कुटुंबाची राणी आनी सांबाळणार जावन दिल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. रोजारीच्या भक्तीपणा वरवीं संवसाराचेर शांती पाटयल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. मोरये मुखांत्र तुजे सरशी येवची वाट दाखयल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. मोरये मायेच्या मानता भितर आमकां सांबाळून व्हेल्ल्या खातीर आरादान तुका सोम्यान जेजू. सांजुजे बापाची मजत आमकां लाभल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. मोगाळ आनी देखी बरीत कुटाम आमकां फावो केल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. आदर्श आवय बापय भाव भयणी आनी भुरगीं दिल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. आमकां सर्व विघ्ना आनवारांतले राखोन व्हेल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. आमच्या कुटुंबाचेर तुजी आशिर्वादां वतलेल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. आमचो दिसपडतो ग्रास फावो केल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. आमच्या जिवितान भावार्थाचें देणें फावो केल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. पिडेंत कश्टा आनवारांत तुजेर भावार्थ दवरूंक शिकयल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र नांवान आमकां बाचावी दिल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. ससनीक जिवीत आनी सर्गींचें सूख आमकां बसयल्ल्या खातीर आराधान तुका सोम्या जेजू. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कोडी
म्हाका बचाव कर. क्रिस्ताच्या रक्ता म्हाका दादोस कर. नाणय म्हाका उदका ताच्या कुशीच्या. पवित्र कष्टानो म्हाका घट करा. ये बऱ्या जेसू मोचें ग्राणे आय. तुझ्या गायांतय म्हाका लिपयी. वेगळो हांवें सरो केदीन सोडनाका. दुश्टा पासांतलो म्हाका राखून व्हर. मरणाच्या वक्ता म्हाका आपयी. तुजे सरसिये म्हाका फर्मायी. भक्ता सांगाता तुका वर्णोच्या. अर्गान तुका सोम्या जेजू. अर्गान तुका सोम्यान जेजू. आराधन तुका सोम्या जेजू. आराधन तुका सोम्यान जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्यान जेजू. प्रणाम तुका सोम्या जेजू. प्रणाम तुका सोम्यान जेजू. जेजू हांव तुजो मोग करतां. जेजू हांव तुजो मोग करतां. जेजू हांव तुका आराधन करतां. जेजू हांव तुका आराधन करतां. जेजू हांव तुका प्रणाम करतां. जेजू हांव तुका प्रणाम करतां. जेजू हांव तुजी स्तुती गायतां. जेजू हांव तुजी स्तुती गायतां. जेजू हांव तुका होगळशितां. जेजू हांव तुका होगळसितां. जेजू हांव तुका अर्गान दितां. जेजू हांव तुका अर्गान दितां. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरतां. जेजू हांव तुजेर विश्वास दवरतां. जेजू हांव तुजेर बरवसतां. जेजू हांव तुजेर बरवसतां. जेजू हांव तुजोच जातां. जेजू हांव तुजोच जातां. जेजू हांव तुजो पाटलाव करतां. जेजू हांव तुजो पाटलाव करतां. जेजू हांव तुजी सेवा करतां. जेजू हांव तुजी सेवा करतां. जेजू हांव तुजी कुशी करतां. जेजू हांव तुजी कुशी करतां. जेजू हांव तुका वाखणतां. जेजू हांव तुका वाखणतां. होगळाप तुका सोम्यान जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्यान जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्यान जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. वाखणी तुका सोम्यान जेजू. वाखणी तुका सोम्या जेजू. जेजू म्हाका बोक्षी. जेजू म्हाका बोक्षी. जेजू म्हाका स्वीकार कर. जेजू म्हाका स्वीकार कर. जेजू म्हाका आपड. जेजू म्हाका आपड. जेजू म्हाका गूण कर. जेजू म्हाका गूण कर. जेजू म्हाका कुमोक कर. जेजू म्हाका कुमोक कर. जेजू म्हाका शिकय. जेजू म्हाका शिकय. जेजू म्हाका वाट दाखय. जेजू म्हाका वाट दाखय. जेजू म्हाका बचाव कर. जेजू म्हाका बचाव कर. जेजू म्हाका पवित्र कर. जेजू म्हाका पवित्र कर. जेजू म्हाका रूप
रुपीत कर. जेजू म्हाका रुपीत कर. जेजू म्हाका राख. जेजू म्हाका राख. जेजू म्हजें मागणें आयक. जेजू म्हजें मागणें आयक. जेजू म्हाका परिवर्तन कर. जेजू म्हाका परिवर्तन कर. जेजूनच म्हळां, म्हज्या नांवान तुमी कितेंय मागशात जाल्यार खंडीत सावन म्हजो सर्गींचो बाप तुमकां तें सर्व दितलो. तर वर्त्या बरवशान पवित्र सभेच्या तशेंच सगळ्या संवसाराच्या बरेपणा खातीर आनी आमच्या वैयक्तीक गरजा खातीर आमी आतां मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सर्गींच्या बापा, आख्या पवित्र सभेक तुज्या पांयां तळा आमी समर्पितांव. राग तूं आमच्या भाग्यवंत बापा साहेबाक, गवळी बापांक, याजकांक, धार्मीक भावा भयणींक आनी भावार्थी लोकांक इगर्ज मातेचेर तुजी धाराळ आशिर्वादां वत. पवित्र येवकरिस्ताच्या पोशणान, पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान देखी बरी जिणी जियोवन तुजें राज परगट करूंक आमकां कृपा दी म्हूण आमी मागतांव. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सर्गींच्या बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान कुर्सरतावन आपले आवय मोरयेक आमची सर्वांची मोगाळ आवय जावन दिल्या. मोरयेचें भक्तीपण आमच्या वैयक्तीक जिवनांत, कुटुंबांत तशें सगळ्या संवसारांत विस्तारून दी. मोरये माये मुखांत्र आमी सर्गार येवन पावोंक आनी तिचे संगी निरंतर तुजें आराधन करूंक आमकां निर्मे म्हूण मागतांव. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाळा बापा, मागतांव आमी सर्व कुटुंबां खातीर भाग्यवंत कुटुंबाचे आदर्श घेवन आमची कुटुंबां एकवटान जियोवन दीत. घरच्या प्रायवंतांक फावो तो मान मेळोवन दी. सर्व आवय बापय आपणाची जबाबदारी समजून घेवन दीत. भुरगीं वडिलांक खाल जावन दीत. भाव भयणी मोगाच्या बांदांत मुखार सरून दीत. युवजण कुटुंबाचे आदर्श खांबे जावन दीत. परगांवांत काम करतल्या कुटुंबाच्या सांद्यांक धादोसकाय लाबोवन दी. आनी संवसारी जिवीत सारून मरण पावलेल्या आमच्या मोगाच्यांक शासनीक विशेव लाबोवन दी म्हूण आमी मागतांव. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाळा बापा, सर पिडेस्तां खातीर आनी कश्टांत सांपडलेल्या खातीर आमी मागतांव. तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत आसतना पिडेस्तांचेर आनी कश्टतेल्यांचेर वर्ती बिरमोत दाखयली आनी तांकां गूण केलें. तिस्त दयाळ्याची दिश्ट आमचेर फांकय. तुजे कुशे प्रकार सर आमचे कश्ट सोंसून व्हरची कृपा आनी कुडी आत्म्याची भलायकी संपूर्ण तरान आमकां लाभय म्हूण मागतांव. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. प्रितीच्या बापा, तूं जावन आसाय आमचो रचणार आनी सांबाळणार. वेळा काळाक वत आनी पावसदाण तूं आमकां बेळे आनी खाण दिवन पोसताय. आमच्या वावराचेर तुजे सुबाम आशिर्वाद घाल. सर तुज्या भुरग्यांक दिसपडतो ग्रास फावो कर. आमकां सर्व नैसर्गीक अवघडांतले आनी वायटा विघ्नांतले राख म्हूण आमी मागतां. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. दयाळा बापा, मागतांव आमी आमच्या देशा खातीर. आमच्या गांवांत तूं राजवटकी चलय. राजकीय मुखेल्यांनी आपणाच्या हातांत आसचो अधिकार दुरुपयोग करिनासतना काळोखांत आसलेल्यांचो उजवाड आनी सांडून गेल्ल्यांचो बरवसो जावंक आनी कळमीत नासतना लोकांची सेवा करूंक तांकां कृपा दी म्हूण मागतांव. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. सर्गींच्या बापा, मरण पावलेले आमचे कुटुंबाचे सांदे तांचे संवसारी पैण अखेर करून तुज्या सरशीन आयल्यात. ती सदांच आमच्या काळजांत आनी मनांत आसात. ह्या संवसारांत काडलेल्या सर्व कश्टा वावंटीचो फळ जावन तांकां सर्गीचें सूख फावो कर. एक दीस आमी तांचे सांगाता मेळोवन अविनाशी कुटाम परत बांदतल्या म्हणलो आमचो बरवसो थीर कर म्हूण आमी मागतां. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. मोगाळा बापा, सदां तुमकां मेळटलें, बडया तुमकां उक्तें जातलें
आनी मागा तुमी घेतल्यात म्हणल्या तुज्या पुताच्या उतरांचेर पातयेवन तुजे सरशीन आमी आयल्याव. आमी आशेताव तें तुजें दैवीक राज सदांच आमच्या काळजांनी वस्ती करून दी म्हूण मागतांव. आयक आमचे प्रार्थन येसोम्या. सर्गींच्या बापा, आमी तुज्या मोगाळ भुरग्यांनी आमची खालती प्रार्थना तुजे मुखार उबारल्यान. दयेन आमची मागणी स्विकार कर. तुज्या सुबाम आशिर्वादान, देण्यान आनी कुरपेन आमकां बर. हें आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. सर्गींच्या बापा, तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक सर्गितावन आमच्या जिविताचो उंडो जावन धाडल्या खातीर आमी तुका अर्गां दितांव. सर्व लोकांक ह्या येवकरिस्ताच्या उंड्या थंय आकर्शीत कर. तो सेवल्ले वरवीं आमच्या कुडी आत्म्याक भलायकी लाभय. काळजा मना धादोशी कर. पाताक आदारण तुजे थावन पयस सरूंक केदींच आमकां निर्भी नाका. आमी सर्वांनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुजी सेवा करूंक आनी तुजें राज बांदूंक फावो कर. हें आमी मागतांव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात. आमेन. जेजू बोरया गवळ्या, जेजू स्वादीक बोळ्या, सर्गी थावन तो देवलोय सोदून म्हाका आयलोय. पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय ओड म्हाका पयस सरूंक सोडनाका. पळे हांव ती शेळी तुका सुकोन गेली, तुजे थंय ओड म्हाका पयस सरूंक सोडनाका. जेजू स्वादीक मोगा सांडलो हांवें तुका. कोंडावाड धरली, पिसाय वोडा दारली. पाटी म्हाका पय गायान तुज्या लिपय नाणोन पवित्र दवर सदांच काळजा. पाटी म्हाका पय गाया तुज्या लिपय नाणोन पवित्र दवर सदांच काळजा. सदैव जावन देव, सदैव जावन ताचें पवित्र नांव, सदैव जावन जेजू क्रिस्त नीज देव आनी नीज मनीस, सदैव जावन जेजूचें नांव, सदैव जावन ताचें भोव पवित्र काळीज,
सदैव जावन ताचे आमोलीक रगत, सदैव जावन जेजू आल्तारीच्या भोव पवित्र सक्रामेंतान, सदैव जावन भाग्यवंत स्पिरीत पराकलीत, सदैव जावन देवाची ती वर्ती माय मरी भोव भाग्यवंत, सदैव जावन तिचो भाग्यवंत आनी कथावीण गर्भी संभाव, सदैव जावन तिचे महिमे बरीत सर्गीक घेणे, सदैव जावन मोरयेचे अंकुर मायेचे नांव, सदैव जावन सांजुजे तिचो भोव निश्कळपती, सदैव जावन देव ताच्या बडव्या आनी भक्तांतय. पापसाहेबाच्या इराद्यापासोत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. मणिपुरांतली अशांती थंयथावन नपयच जावं दी, आनी सोम्याचे शांतीचे राज स्थापन जावं दी म्हूण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. या सकाळीच्या मागण्यांत सहभागी जावच्या सर्व आमच्या भावा भयणीचेर सोमी धाराळ आशिर्वाद घालून दी म्हूण आमी मागया, आनी तशेंच तांच्या कुटुंबाचेर सोमी सर्व सुख संतोष समृद्धी फावो करून दी म्हूण आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले, सोमी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ऑगस्टाची 3 तारीख सांत वाल्तेयोफ. हटंगडिनाच्या उंचल्या अधिकारी वर्गाच्या सायमन आनी झुजावीर विल्यमाची बाची मेटिल्डा वा माउद हांचो दुसरो पूत सांत वाल्तेयोफाच्या भुरग्यापणाच्या दिसांनी ताचो व्हडलो भाव सायमन कोटे बांदून सोजेराचो खेळ खेळतना वाल्तेयोफ फातोर आनी रुकाडाचो इगर्जो आनी कोवेंतां बांदतालो. सहज जावन व्हड जाल्लोच धार्मीक जिविता कुशी बळान तो आकर्शीत जालो. ताचो बापय अंतर्तस ताची आवय मावदक हेन्री पयल्या रायान स्कॉटलँडाचो राय सान डेव्हिड पयल्या लागीं लग्न केलें. आवय संगी तो स्कॉटलँडाक गेल्लोच थंयच्या रायाळ घराण्याचो मुखेली सा आल्फ्रेडा लागीं लागशिल्ली इश्टागत घडोवन हाडली. एक धार्मीक जावच्याक स्कॉटलँड सांडून नॉस्टेलांत सांत आगोस्तिनाच्या मेळाक तो रिगलो, पूण आनीकय कठीण जिणेरीत विसच्या खातीर ताचो इश्ट आतां रिवोलांत मठाधिपती जावन आसलो. आल्फ्रेडाच्या सुचना प्रकार तो सिस्टर्सियस मठवासीच्या मेळाक भरती जालो. शाश्वीत आंगवण जावन 4 वर्सांनी ताका मेलरोजचो
मठाधिपती जावन विंचलो. 1154 इसवेंत ताका सेंट अँड्रोसाचो आर्चबिस्प जावन नेमक करतना ताचो हुद्दो निराकरसूंक ताणें आल्फ्रेडाची कुमक घेतली. लांब वर्सांची जिणीची येवन सा वाल्तेयोफ 1160 ऑगस्टाच्या 3 तारखेर मरण पावलो. ताच्या फोंडार जायती अजापां जाल्ले वरवीं ताची कुसानासता उरिल्ली कूड 1171 इसवेंत मार्बलाच्या मरणापेटेन दवरली. परत 1240 इसवेंत तांच्या मेळाची महासभा जावच्या घराच्या उदेंती कुशीन ती दवरली. नियाळ सासणीक जिविताक म्हाका हें कित्याक उपकाराक पडात. सा वाल्तेयोफ. सौम्या दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोखरो. दिन वास्तलो सौम्याक सर्वै काळी, वाकणतलो महिमा संसकाळी. रसनार तो सर्गानी या संसारी, राया मा सर्वांचो सदां काळी. सौम्या दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोखरो. सर्वै काळी सौमी पातयेणेसो, दोबळ्या धाकट्यांक आदार नीतला बोंसो. सर्गी खाणान सर्वांक मोगान पोसो, दुखेस काळजांक दयेन बुजोवचो. सौम्याक दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, सौम्या दिन वासुयान तो बरो, मोगा परिमिता सोखरो. मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी, आशीर्वाद देवा आमकां. भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.